माय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशें आहाय तुम सगळीं? हांव आहा बरें. आनी आयज न्हू हांव वेलंकनी वयताय. हांवें सद्या कानातू घालनाय कित्याक रुटीन कितें जायत मू सो कानातू काडलें. गोड्या बी कांय गेल ना. आनी सो सकाळ आमगे ट्रेन आहा. आतां आमी वचपा तयारेन आहा चोय फाटल्यान. न्हेसताय तीं सगळीं. हांव न्हेसोन रेडी हेचोय. सो फ्रेंड्स, इचोय फायनली आमगे गाडी येयली रेल्वे स्टेशनार व्हरपा. आनी चोय हांव बसतालें. म्हज्या पयलीं चोय सगळीं बसलीं आनी आतां वयताय बायसोली ऑलमोस्ट. आनी चोय वालांका चोयतालें आनी आसतालें हांव विडियो शूट कोत्ताय मो. नावेलीं बी क्रॉस कोन्न आतां आमी पावत येयलीं चोय ऑलमोस्ट. आनी पावल मो हांव चोय चोयतालें. इंक पास काडूं रावला आमी. एंट्री पास काडूं पड मुसता. आनी लगेज बी देंवन हेचो स्टेशनार पावलीं. इचोय आमगे ट्रेन. आनी ट्रेनी बसून हांवें कांय शूट केलें ना. सोमतें चोय दूदसागर शूट केलें. आनी हें चोय बरो तितू काडूं मेळना. जा तितू काडा हें शूट विडियो. आनी हें चोय मागीर चोय आमी सगळीं बसलाय तें विडियो शूट केला आमी. हांव शेल्टन, तिन्या, आलिशा गो आनी वलंका बसलोलीं. आनी भायल्यान व्यूय बरो आहलें तोंडाय बी. तें झाड बी बरीं दिसतालीं तेशें को. तीं तिन्या कोणा चोयतालीं. आनी हांव इन्या चोयतालें. तीं तिन्या चोयता आनी तिन्या व्यू तेंको ते सायडीन बोरो दिसोलो आनी हांव एश जोनला कोळा म्हुटरी हांव हे सायडीन चोयतालें. हें चोय हांवें चोय वयता वयता आमी भायल्यान सो बरें शुगर केन प्लांटेशन दिसता पळय. भरपूर व्हडलें आहा तें. बरें दिसतालें. शुगर केन चोड आहलोलें. सगळ्यान चोड प्लांटेशन म्हणटा हांवें शुगर केन चोयलां आतां. आनी अशें कोन्न उंच दोंगराचेर देखून रोयलो तेमी. आनी चोय आमी च्या पिवपा लागोलीं चोय. च्या पीन चोय न्हिदोंक गेलोलीं मातशें. वालांक हांवें चोय मोबायल यूज कोत्तालें आनी हांवूं चाल्लोलें. आनी चोय शेल्टना बरें चोय चक्का येयलोलीं. आनी भायल्यान चोय ग्रिनरी बरी आहा. जायत लोकांगे बरें दिसोलें म्हाका थिंग ग्रिनरी. शेत, वेजिटेबल बी रोवप बी. फस्ट टायम चोयलां एशें कोन्न. फस्ट टायम मुगे फस्ट टायम न्हू जर्नी वेलंकनी. ताका लागोन. आनी हें चोय एक कोडेन स्टेशनार रावलो. कोणें वालांका ड्रिंक पितालें. एश तेश चोयता आनी मागीर सगळीं न्हिदोलीं. गर्मी चोड आहलोली. आनी आमी चोय एन्जॉय कोत्ताय भायलो व्यू. हें ऑलरेडी आमी कर्नाटका ते सायड पावलीं. बरें दिसतालें. चोड पोटू वालांका तोंडार हात बी दोन आहलें. आनी फायनली चोय आमी पावलीं स्टेशनार. लगेज घेवन आमी वयताय आतां. चोय वालांका फाटल्यान चोय स्मायल दितालें हांव विडियो शूट कोत्ता आसतना. आनी शेल्टनूय बी. आनी चोय टॅक्सी बसोलीं. टॅक्सी घेयला आमी. आनी तेगे ड्रायव्हरागे ती मातशें लँग्वेज दुसरी न्हू तिन्याची. ती आयकोन आमी मातशें हांसूय येयलो चोय. आनी एक सायड शूटूय कोत्तालीं. चोया खंयची हितू वयताय ती आमी. म्हाका कांय खबर ना. इन्या हांव फस्ट टायम पावल न्हू. चोया. आनी ती चोय रूम चोवपा गेलो आमी. चोया खंयचे कोडेन मेट्टो. वालांक हांवें चोय आजून आसोता ते ड्रायव्हरागे लँग्वेजी आयकोन. आनी ड्रायव्हर पयलो आपोण भितर वोसोन रुमा सेटींग कोन्न येयलो. अवेलेबल आहा वो ना आहा तो. आनी आमी चोय गाडयेन बसोन आहाय. आतां तो येयला आनी आमकां देर बी ओपन केलें तेणें गाडयेचें. आनी आमी देंवलीं. म्हाका देंवों मेळना पयलें कित्याक लगेज आहली.
म्हज्या पांया कडेन आनी थंय हांव देंवतालें सगलें थंय देंवन एक सायड लगेज वयला आमी आनी आतां भितर वयताय रुमा चोवपा वालंका शूट करूं लागलोलें विडियो पयलो शेल्टन आहलो आमगे विडियोग्राफर आनी आतां वलंका जाला विडियोग्राफर बरो काडटा विडियो आनी आतां आमी थंय सायबिणी होम येयला हिंगा म्हाका एक बरें दिसता सगळे कडेन रेस्टोरंट जावं हिंग कडेन सायबीण आहा रुमान बी सगळे कडेन रिव्यू सो फायनली आतां आमगे रुमा आयली थंय आमगे रूम बरो आहा न्ही गो एसी रूम एसी रूम टीव्ही आहा इथे न्ही आनी तुगे आउटफीट थंय वॉशरूम वॉशरूम मातसो क्लीन आहा न्ही गो वॉशरूम कितू सांगला गो ताणें वन डे 3500 विथ एसी विथ टीव्ही आहा थंय विंडो म्हणटो भायल्या म्हणटो कांय ना बेश्टें वाज आहाय आनी बेश्टें ओके न्ही गो दुसरो फ्रेंड्स फायनली आतां रुमा पावलें आतां न्हावपा वयता ओके मागीर म्हजें तोंड आगो म्हजें तोंड देखून दाट जालें हांव कितू पाट साबान लायता म्हजें तोंड दाट जालें सामकें हो पळय रावो तें कोण बसकाय थंय न्हांवन कोण हांव केंस कोयतालें मातशें फ्रेंच प्लेट घातालें कित्याक त्या उदकाचें मातशें केंस दाट एस जालोलें सो थंय मुगलाय शूट केलें मुस्ता फ्रेंच प्लेट घाता आसता आनी तेणी वालंका बी सगलें केंस बेगोन रेडी आनी ती चॅक कोताली सगलें बंद आहा वो ना आहाय तें सो फ्रेंड्स थंय आम रेडी जाली फ्रेशन अप जायन आनी आतां आम जेवपा वयताय मागीर टॅक्सी ड्रायव्हर टॅक्सी ड्रायव्हर स्टार्टिंग कित म्हणलें बसलो वेरी क्लीन बाथरूम कित म्हणलें अशें हां वेरी क्लीन रूम चल चलया मग लायट गेली आसा लाईट गेलो आतां आमी सगलें बंद बी कोन्न जेवणां वचपा भायर सरतालीं नालशा गोंयचो बंद कोन्न भायर सरलीं आनी आमी ऑलरेडी थंय भायर आहलीं आम रावलो ती बालाजी रेजिडन्स हॉटेला बालाजी हितून रावलोलीं आनी आतां आमी थंय भायर सरताय हें आमगे हॉटेला भायल्याचो व्यू फ्रेंड्स थंय आतां आमी जेवपा वचपा भायर सरलीं दाखयता तुमकां चलताय खंय वयताय ती खबर ना थंय जेवपा वचपाक भायर सरला हांय पावून अशी वयताय म्हाका खबर ना जेवपा आमी आनी हो चड आहा आमी एसी रूम गेल्लो एसी आसलो कांय कोण नासल्यान भायर सरले हो चड थंय पावून अशी मागीर फर्स्ट टायम वेलंका मागीर म्हाका कितें कोण घडटलें मागीर फर्स्ट टायम न्हू ही जर्नी कोणा हिंग रूम जाय जाल्यार हिंग राव जाता एकोचेर रूम हे झूम करून चोया तुमकां जाय जाल्यार थंय आमी पावल्ली रेस्टॉरंटा थंय भितर सोताय दाखयता इचोय भायर टेबल क्लीन कोता आनी शेल्टन बी बसोंक गेलो बाब ऑलरेडी बसलो आनी आलशाय बसले आनी थंय वाला कालशा साठी बसता
आनी ती दोगांय आलिशा आनी शेल्टन मेनू डिसायड कोतालीं कितें जेवपा तें. फायनली तें डिसायड कोन्न फायनली आलिशान ऑर्डर दिलें. ती आजून ऑर्डर दिता म्हळ्यार हांव थंय विडियो शूट कोतालें आनी वालांका एश टेस्ट चोयता आनी हांवें मागीर लास्टा मेनू शूट केलो विडियो हो चोय. हेंगे जेवण एक्चुली बरो आहा. बस स्टॉपा ऑपोजीट आहा तें रेस्टोरंट बरें आहा तेंगे टेस्टा बी जेवण आनी क्वॉन्टिटी बी बरो आहा. आमी मातशें चिकन फ्राय ऑर्डर केल्लो आनी 4 किलोले आनी हे चिकन फ्राय बरें आहलें तेंगेलें. सो फ्रेंड्स फायनली मागीर चेंज जालें आनी आतां आयस्क्रीम कप आयस्क्रीमू गेल्या चड नाका कित्याक ट्रॅवलिंग जातो आयस्क्रीम हाडलें. हेर चोय गो ही हेरू चोयला मी हेर म्हळ्यार हेच ते बसा रेशांनी गो. आतां वयता आमी मिसा गो. मिसा वयता. हां मागीर फर्स्ट पार्ट हो एंडींग करुया न्ही. ओके सायन्सा लोक जातालो चड. सेल्फी काड सेल्फी एक यो गो सेल्फी एक यो गो मोड मुगो कितें मोड मुगो काय सांग फायनल यार. तेंचे आतां मिसा वयताय. मिस ऑलरेडी स्टार्ट जालें मस्त. बहुत आहा म्हळ्यार बहुत बरें आहा. तिना मिस हुई थिंगसो येता म्हळ्यार गामेल्ली बहुत सारकें. वता हांव आयस्क्रीम खायलोली ती गेली. सो फ्रेंड्स चोय तिना मिस टमेल आलो मो आमी डिसायड केलें 4 मिस वचपाक. 4 मिस कोंकणीन आहलोलें ताका लागून आमी म्हळें हिंगा फुलां हें मीस बी दिवपा जाय ते मीस बी दिवपा या मो आनी हेंय कोरया मो रोजार बी कोरया मो कित्याक मागीर टायम मेळचना न्हू कित्याक आमगे रोखडी ट्रेन आहली. राती आमी पोत्तून वचपा आहलो न्हू ताका लागून. सो तेच पयलीं कितें जाता तें कोरया म्हणें बेगीन आनी मागीर 4 मिसां या मो हिंग पेंट कोतालीं. सो फ्रेंड्स थंय फूल आनी बाती गेले ती आनी दाखयता थंय वयताय आमी. सो फायनली आतां आमी रोजार केलें. आतां थिंग मीस दिवपा वयताय आमी. फायनली आमी रोजार केलें थिंग मीस दिवपा वयताय दाखयता तुमकां. फ्रेंड्स चोय गामेन सारकें डावन जालें. आख्खी गाम सारकी जायना जालें. आतां चोय आमी सायबिणी स्टॅच्यू घेवपा येयलें दाखयता तुमकां. White 1,250. 1,250. That one is 1,250. And this one 800. 800. So. आमी चोय सायबीण चोवपा येयल्लीं जायते भाशेनल्यो धाकट्यो व्हडल्यो बी आनी आलिशा ती चोय सायबीण चोयतालीं आनी तें चोय दाखयतालें. चोवपा बरें दिसताल्यो आनी पोस्टर बी फ्रेम बी आहल्यो सायबिणीच्यो चोय
आनी ती सायडीक आमी व्हडली सायबीण चोयल्ली हांवें ते सायडीन ती सायबिणी चोवपाक गेलो हांव. ती बरी दिसताली चोवपा व्हडली आसलोली सारकी. चय कितें कास्ती गो ना गो हें कोण हाडूं जाता गो ट्रेनी मोद एश को तुगे सिटाको मोद दोन हाडूं मेळटा. सो फ्रेंड्स आतां आमी चारा मिसा वयताय. मिस ऑलरेडी येयले आतां वयताय. हय सारकें वता न्ही गो चड. चड आहा सारकें. आनी ओवीर खूंय मीस वयर आहा मिस. हय सायडी चलता हेंचें तेका लागूनच बी आसतलें. स्टार्ट जाली 4 जाली न्ही हेंचें ती वयताय. सो फ्रेंड्स आतां टामील मिस काबार जालें. चोय लोक देंवतालो आनी आमोन चोयताली. नेक्स्ट मिस चारा आमगे आसलोलें कोंकणी मिस आसलोलें. सो मिस स्टार्ट जाल मातशें बेगीन वयतालीं. वॉलंका हेंचें हाटल्यान चोयन आसतालें विडियो शूट कोत्ता न्हू एक सायडीन आनी सायडीन व्यूय बरो आसलो. ओतूय आसलें मातशें मातशें हाटल्यान पडी मातशें मिस स्टार्ट जालें म्हणटरी पावलें आमी. चय वॉलंका मोच काटाय ओद्दे लोकान मोच काडे ओद्दे लोकान मोच घेवन भितू गेली न्ही सो आमी मातशें काडोलें. सो फ्रेंड्स फायनली मिस बी जालें आनी थंय आमी सकयल देंवली. थंय उंच मिस जालो तें थंय लोक देंवता सगलो. व्यू बरो आहा न्ही गो. व्यू बरो आहा. दुसरी इगोची वचपा आमी. आनी तो मातशें तूं ना हय ना ना सो फ्रेंड्स आमकां वयताय. आतां वत मातशें डावन जालें. व्हडे सारकें चड वता मिसा वयता जायना आसलें. लोक हिंग थिंगान चलोन वयता दाखयता तुमकां. हिंगसो हिंग न्ही गो चोय. चय कॅन्डल्स गेले तेमी. सो गायज हें 4 जाल मग बसोल हेंचें चलोन जायना ते कडेन. फ्रेंड्स इगोचे तें पंतासो हें आख्खें व्हडली वाटटी लोक तिमेन वयता आनी हेंचो हालींशा चलोनूय वयतालें थिंग मागोत तितलें मेळटा. मागीर थंयचो आमी हिंगा रोजार करूं येयल्लीं आनी हांव मातशें फोटो काडटालें. मागीर हिंगसो आमी मॉर्निंग स्टार चर्चीक गेल्लीं. ती आमगे 3 इगोज म्हळ्यार हिंगा एक इगोज हितू व्हडली ती. सो फ्रेंड्स आतां आमी मॉर्निंग स्टार चर्च आहा न्हू वेलंकनी ते चर्ची भितर रोजार करून येयलें. आनी आतां न्हू हिंग देवा व्हडलो स्टॅच्यू आहा न्हू थिंगा आमी फोटो काडूं वयताय. फर्स्ट टायम येयलो न्हू सो मेमरी क्रिएट करूं नाका बऱ्योच्यो. एकूच दिसा ट्रीप आमी गेली. आमी इवनींग पावलें. इवनींग म्हळ्यार आफ्टरनून तें आनी आतां रोखडी वयतलीं राती कडेन. सो तेज्या पयलीं जाती तूं भोंवताय फोटो बी काडटाय तशें विडियोय क्रिएट कोता. तुमी विडियो लायक सब्सक्रायब आनी शेअर करूं विसरूं नाकाय. आमी फोटो क्लिक केला. हिंगांनी नुस्तें आहाय चिकोलूय पडा. स्माइल जार जालें गो. जाल ना जार उदो पीन येयला. जाल ना आतां फोटो काडूं कितें आमी जाण मुगो तो हो सेकेंड पार्ट मुगो तुगेलो विडियोचो. हां ओके वयस फोटोग्राफर जार जालो. फोटोग्राफर विडियोग्राफर मस्त हांव. ते सायडीन वचों पडटा म्हणून अशी. चोय गो आहा वय स्टॅच्यू. वय स्टॅच्यू चोवपा गो. चोय हो चोय कितू व्हडलो.
फाल्यां काय स्टॅच्यू चोय स्टॅच्यू चोय गो स्टॅच्यू चोय चोय गो कितको तेंगे बाल्टी चोय चोय तो बरो व्हडली स्टॅच्यू न्ही चोय आम्हा हिंग सकल सो फ्रेंड्स आता मागीर दुसऱ्या स्पॉटार वचोयचे सो व्हडलो स्टॅच्यू आहा सो थिंग फोटो काडूं येता ओके चोय आहाय आमी वचोय बाब एक फोटो क्लिक कोता आनी तीं दोगांय आहाय थिंगा आनी शेल्टन वचोय सो फ्रेंड्स आनी थिंग फोटो काड जाले आनी आतां मग दुसऱ्या कडेन वयताय आपय तुमकां खंय वयताय ती ओके प्लेस कशी लागली का तुका वेलंकनी प्लेस आहा बरी मातशें व्हडू वताचें मातशें जाम जालें आनी तुका मातशें ओके आहा चलपा मातशें पांय दुखताय आयच्या एक दिसा भितर चड चलवलें आमी हेंच जालें सो फ्रेंड्स तेंचें हांव न्हांवून बी रेडी जालें घारी येयला हें रुमा येयला आमी न्हांवलीं आनी आतां रेस्ट घेताय आनी मातशें वगतान आमगे भायर सरपा जातलें स्टेशनार सो विडियो हिंगा एंड कोता हांव आनी कंटिन्यू करपा ना कित्याक रातीको न्हू जाचना तें बरें जाचना अशें आनी तुम्हें वीडियो लायक जाल्यार लायक कराय सब्सक्राइब कराय आनी शेअर कराय ओके थँक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियोज इन द नेक्स्ट व्लॉग टिल देन टेक केअर बाय बाय